ही फुडली इलेक्शनाक आतां आनी दोन अडेज वर्सां आसा. सो दोन अडेज वर्सां हांवें कितें काम करून दाखोवंक जाय. सो आतां पक्ष फाल्यां उमेदवारी दितली दिवचे ना हें सगळें पक्षाचेर अवलंबून आसा. हांव ताचेर कांयच सांगपाक शकना. तुमचे वतीन पक्षाचें काम सुरू आसा? हय हय, हांव फूल स्विंग काम पक्षाचें काम चालू आसा म्हजें. आनी बाकीचो सोशल वर्क, सोशल वर्क म्हणजे सगळे कुंकळे मतदारसंघान सोशल वर्क म्हजो चालू आसा. तुमी कोणाकूय विचारचें, खंयच्याय आमचे कुंकळे मतदारसंघाच्या लोकांक कोणाकूय विचारचें, तुमकां खंयचोय लोक सांगतलो की हांव सोशल वर्क म्हजो कसो चालू आसा.